Like, subscribe, and get notified. The TUM Hospital Kriti Samiti's hunger strike entered the second day on Monday. Around 100 people from TUM are on a hunger strike demanding that TUM Hospital be fully inaugurated and it be set up as a GMC-link hospital. They are also against shifting of the community health center to TUM Hospital. They have threatened to go on a fast unto death if the hospital is not inaugurated by 30th January. आता पळय हे गव्हर्नमेंट आसा पळय ते कशें आसा जे लोकांक नाका ते पयलीं तयार करता म्हणजे आतां हो डेव्हलपमेंटाची कोणाक गरज ना ते पयलीं तुमी हे करता आनी हे आतां हॉस्पिटल आसा पळय ते करपाक जाय म्हणटा पळय म्हणजे गव्हर्नमेंट फॅसिलिटीज ज्यो आसा पळय ते हांगा रावपाक जाय म्हणजे लिंक टू GMC करपाक जाय म्हणटा ते कित्याक करिना. दुसरें म्हणजे हो पयसो आसा पळय तो टॅक्स पेयरांचो पयसो तुमी बेगीच्या बेगीन तयार करा जेणे करून ह्या लोकांक सर्वीस बरी मेळटली फास्ट सर्वीस मेळटली आनी बरें पडटलें तांकां. पेडणेकारांक सपोर्ट करपाक की जी मागणी ह्या आमच्या कॉमन मॅनांची आसा गोरिबांतल्या गोरिबांक जी वेवस्था ते गव्हर्मेंटान आमच्या टॅक्स पेयरांच्या वयर येदो व्हडलो कॉम्प्लेक्स बांदून तो सारको एक युजलेस कसो करून दवरलेल्या कडेन आसा आनी त्या खातीर म्हजी एकूच मागणी सगल्यांच्या आयकल्या बगर की CMान आनी हेल्थ मिनिस्टरान तेची मागणी आयकोवची आनी तांकां कितें जाय तें पुरे करून दिवचें. आमचे जे आदरणीय असे मंत्री आहात एक आता देवी भगवती पेडण्यांक एक आपले कितें तरी हे आंगवण पावयता. दुसरो आसा आमचो पालकमंत्री तो आपले पार्श्याचे भगवतीचे देवस्थान अशें समजत थंय येवन पांया पडून वयता आनी तेचे मदीं आसलेले हे आमचे आयचे हॉस्पिटल आसा. आयज म्हाका दिसता आमी शापीत कशे उरलेले आसात. अपॉइंटमेंट दिवन सुद्दां तेणी सांगलेलें की आपूण एक ईमेल धाडटा आनी GMC लिंक्ड अशें तुमचो जो डॉक्युमेंटेशन कमी उरला ते भरून घेता पूण तेय खंय जाल्ले अशें दिसूंक ना. मागीर सांगलें CM खंय तरी भायर सरलो म्हणून सायन ना आनी कितें ना आनी जालें ते जावन कालचो आमचो हे जालो उपोशण जालें. कालच्या उपोशणा वक्तार तरी हे जावंक जाय आसलें आयज सकाळ मेरेन तरी जावंक जाय आसलें आयजूय ना. आज असेंब्ली स्टार्ट जाता तरी हय तरी कितें ना म्हणटकनी अशें दिसता की हेतून सिरियस ना काय कितें सरकार काय पेडण्यांक ग्रांटेड धरता. तर काल आमी डिस्कस करतना मागीर म्हणटाले की 15 तारखेक 16 तारखेक आमी एक मेमोरेंडम दितले आनी 30 तारखे उपरांत आमरण उपोशण आमकां हांगा सुरू करचें पडटलें. तेचे पेक्षा थोड्यांचें अशेंय मत आसलें की हेंचे पुतळे जाळया जांकां स्वतांतल्या घरांतल्या मनशाची जर किंमत ना जाल्यार तांकां कशें आमी म्हणूंक शकता तांकां ते पुतळे जाळे तांकां कितें जातलें आनी तेंचे मडको जरी फोडलो किंवा तिरडी तेंची फिरयली जाल्यार सुद्दां तांकां दिसचें ना. ह्या सगळ्या गोष्टीचो विचार करून एक बरें हॉस्पिटल जे हॉस्पिटल आमची जी GMC आसा त्या GMCक लिंक म्हणजे काय तर GMCची ब्रांच GMC जे फॅसिलिटीज आसा ते सगळे फॅसिलिटीज ह्या हॉस्पिटलात लोकांक मेळचे आनी एकूण लोकसंख्येचो विचार करूनच तो विशय सुरू केलो आणि त्याचे फाउंडेशन आमचे माजी केंद्रीय मंत्री संरक्षण मंत्री मनोहर पर्रीकर ते पहिले आमचे मुख्यमंत्री आसले आणि आमचे लक्ष्मीकांत पार्सेकर हेल्थ मिनिस्टर आसले त्या टायमार फाउंडेशन घातलेले. आता हे जे फाउंडेशन घातलेले 100 खाटीचे हॉस्पिटल तेच सरकार परत निवडून येयला. त्याच्या उपरांत 2दा निवडून येयले. आता त्या सरकारान हे हॉस्पिटल अजून कित्याक सुरू करूं ना हो मोठो प्रश्न आहे.